हालीच पेट्रोल डिझल आनी गॅसीच्या सिलिंडरांच्यो किमती वाडल्यो. आतां 15 दीस जाले खावपाचें तेलूय म्हारग जालां. फाटल्या दिसांनी तेल 100 रुपयांक मेळटालें, तें आतां 200 रुपयाच्या वयर पावलां. पाम तेल 125 रुपया आशिल्लें, तें आतां 165 रुपया जालां. जाल्यार सनफ्लावर तेल आनी हेर 165 रुपयांक मेळटालें, तें आतां 225 रुपयाच्या वयर गेलां. सगळ्याच तेलांचेर सरासरी 50 रुपया वाडल्यात. हे खातीर गिरायकूय मातशें उणें जालां अशें पसरकार सांगतात.